नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुंकळकाराच्या आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। काँग्रेसीच्या लोकसभा उमेदवारांची 8वी वळेरी जाहीर, मात गोयचे उमेदवार जाहीर करपाक काँग्रेसीक मेळना मुहूर्त। सालेली वाठारांतल्या लोकांक सोंसचो पडटा उदकाचो उणाव। बेगोबेग उदकाचो प्रश्न सुटावो जावना जाल्यार उदका स्त्रोत कार्यालयाचेर व्हरतले मोर्चा, थळाव्यांची शिटकावणी। बड्डे फातोड्या प्लास्टीक पोतयेंत गुठलावन 1.5 म्हयन्याच्या भुरग्याक उडयल्ले दुबावीत आवयक केली अटक, गुन्यांवाची दिली कबुली। न्यायाधीश स्वता घेतले पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामाचो नियाळ। स्मार्ट प्रदूषणा आड घातिल्ल्या 3 याचिकांचेर जाली सुनावणी। मांद्रेंतल्यान बेपत्ता जाल्ली आरती गोपाल हामल ही नेपाळी तरणाटी शिवोले मेळ्ळी। सोयऱ्यांनी कागाळ केल्या उपरांत फकत 12 वरां भितर गोंय पुलिसांनी लायलो सोद। पणजेचो महापौर म्हणून 4थे फावट रोहित मोन्सेराताची जाली निवड, तर उपमहापौर पदाचेर संजीव नायकाची निवड। पणजे महानगरपालिकेत आयुक्त क्लेन मदेराच्या हाजेरीत जाली घोषणा। आता पळयात खबरो विस्तारांत। काँग्रेसीन लोकसभा उमेदवारांची 8वी वळेरी बुधवारा राती कडेन जाहीर केली, पूण हे वळेरेंत गोंयच्या उमेदवारांची नांवां मात खंयच दिश्टी पडनात। गोंयच्या काँग्रेस फुडाऱ्यांची केंद्रीय नेत्यां वांगडा बुधवारा बसका जाली। त्या उपरांत काँग्रेसीच्या गोंयच्या उमेदवारांची नांवां जाहीर जातली अशें दिसतालें, पूण 8व्या वळेरेंतूय काँग्रेसीच्या गोंयच्या उमेदवारांची नांवां दिसूना। देखून काँग्रेसीचे गोंयचे उमेदवार कोण आसतले हे विशीं आतां आरती परती चर्चा रंगपाक लागल्या। काल रात्री उशिरा काँग्रेसच्या केंद्रीय समितीन 8वी लिस्ट जाहीर केलेली आसा, पूण ह्या 14 जणांच्या लिस्टान गोंयचें नांव खंयच दिश्टी पडना। काल दिल्ली हांगासर मिटींग जाली, त्या मिटींगेन काँग्रेसच्या गोंयच्या प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर आनी युरी आलेमाव यांचो आस्पाव आसलो। तर गोंयकारांक अशी अपेक्षा आसली की काल राती पर्यंत नांवां जाहीर जातली, पूण काल राती उशिरा जेन्ना ही लिस्ट जाहीर केली त्या लिस्टान 14 नांवां आसात, त्या 14 नांवांन गोंयचें नांव खंयच दिश्टी पडना। मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार आयज नाल्यार फाल्यां ह्या 2 दिसां भितर नांवां डिक्लेअर जातली अशें काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान सांगलां। सुत्रांकडून अशी म्हायती मेळटा की नॉर्थ आनी साउथ ह्या दोनूय उमेदवारांची नांवां एकदांच डिक्लेअर जातली। नॉर्थान रमाकांत खलप यांचें नांव फुडें येता, जाल्यार दक्षिणेन कॅप्टन विरेतो फर्नांडीस यांचें नांव फुडें आसा अशी खबर आमकां सुत्रां कडसून मेळिल्ली आसा। आयज दनपारां किंवा फाल्यां सकाळ पर्यंत ही नांवां तुमच्या फुड्यान येतली अशें अमित पाटकरान सांगलेलें आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव विनायक सामंत, पणजेसून। धन्यवाद। बड्डे फातोड्या प्लास्टीक पोतयेंत गुठलावन 1.5 म्हयन्याच्या भुरग्याक उडोवपी आवयक फातोडा पुलिशेन अटक केल्या। चवकशे उपरांत आवयन गुन्यांवाची कबुली दिली। ही फामील मूळची चंदगड महाराष्ट्राची। प्रियांका फर्नांडीस अशें आवयचें नांव जावन आसा। पुलीस निरीक्षक नाथन आल्मेदा हांच्या मार्गदर्शना खाला फातोडे पुलिशेन ह्या प्रकरणाचो तपास केलो। आवयन आपल्याच 1.5 म्हयन्याच्या चलयेक प्लास्टिकाच्या पोतयेंत गुठलावन भायर उडोवपाचो प्रकार बुधवारा सकाळी बड्डे फातोर्डा घडिल्लो। भुरगे रडटा तें आयकून आशी कुशीकच्या लोकांनी पुलिसांक कळीत केल्ले। हे कोणाचे भुरगे म्हूण वासपूस केली तेन्ना प्रियंका फर्नांडीस ही त्या भुरग्याची आवय म्हूण कळ्ळें। सुरवातीक भुरगे घरांत ना तें पळोवन प्रियंकान घोवाक उठयलो। घोवान भुरग्याचो सोद घेतलो। ताचे पयलींच पुलिशेन भुरग्याक ताब्यात घेतिल्ले। ह्या प्रकरणाचो खोलायेन तपास केलो तेन्ना कळून आयलें की आवयनूच आपल्या भुरग्याक पोतयेन गुठलावन भायर उडयल्ले खंय। चौकशे वेळार आवयन गुन्यांवाची कबुली दिली। उपरांत पुलिशेन तिका अटक केली। आयज सकाळी बड्डे फातोर्डा हांगा एक मनीसपणाक जेवणार एक घडणूक घडली। तातूंत भितर एका आवय आपल्या स्वताच्या चलयेक 1.5 म्हयन्याच्या चलयेक प्लास्टिकान गुठलावन एक अन्य जाग्याचेर व्हरून सोडलें। हो जागो हे जी रावताली जे कपल रावताले थंयच्यान काही मिटराच्या अंतराचेर आशिल्लो। ताचे नंतर जेन्ना ते चली रडपाक लागले ते शेजाऱ्याक आयकूंक आयलें आनी शेजाऱ्यांनी वचून ताका हाडलें। त्याच बरोबर पुलिसांकय कळयलें। पुलीस आयले आनी पुलिसांनी हे आवयक आनी बापायक दोगांयकय ताब्यांत घेतली। चवकशे वेळार अशें आवयन मान्य केलें की आपणेच ह्या चलयेक गुठलायिल्लें आनी थंय व्हरून सोडिल्लें।
ह्या आवयचें नांव आसा प्रियांका फेर्नांडीस आनी एका 30 वर्सां पिरायेची ही आवय. ताका पुलिसांनी फातोर्डा पुलिसांनी सद्या अटक केल्ली आसा अंडर सेक्शन 317, 336 आनी सेक्शन 8 ऑफ गोवा चिल्ड्रन्स एक्ट हाजे अंडर अटक केल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव कुलकर्णी. स्मार्ट सिटीच्या प्रदूषणा आड घाल्ल्या तीनूय याचिकांचेर उच्च न्यायालयात बुधवारा सुनावणी जाली. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून जावपी धुल्ल नियंत्रणात हाडपा खातीर कितें उपाय येवजण केल्या असो प्रश्न न्यायाधीशान गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक विचारलो. तशेंच हे विशीं अहवालूय सादर करपाचो आदेश दिलो. तशेंच स्मार्ट सिटीच्या कामाची स्वता न्यायाधीश एप्रिलाच्या 1 तारखेर पळोवणी करतले. Today the matter was taken up basically to understand what is the status of all the works that are going on in Panjim. The government has placed on record a chart and they've given the progress report or status report of each of the works. In terms of the chart, the expected date of completion of the works that affect the general public is 30th of June. However, government has assured that they shall do all they can to try and compel the concerned agencies to complete the works by 31st of May 2024. Honorable High Court has taken note of the submission of the made on behalf of the government, and based on that, Honorable High Court has also considered the other issues with regard to the dust pollution and has directed the Pollution Control Board to first collect the data and take necessary measures so that the general public is not affected by the works that are going on to the extent possible, and the pollution is kept in check again to the extent possible. This is basically in the context of dust pollution. So in that regard, various directions have been given, and the matter is now fixed on the 2nd of April. There is also an inspection that will be undertaken on the 1st of April. So based on all the information that we get, necessary orders will be passed on the next date or date thereafter. मांद्रेतल्या ओशो हिलिंग सेंटरांतल्यान बेपत्ता जाल्ली आरती गोपाल हामल वय 36 ही नेपाळी तरणाटी शिवोले इश्टिणी वांगडा मेळ्ळी. नेपाळांतल्या चंदगडीचे महापौर गोपाल हामल हांची ती धूव. तिच्या सोयऱ्यांनी कागाळ केल्या उपरांत फकत 12 वरां भितर गोंय पुलिसांनी तिचो सोद लायलो. 36-year-old girl, Aarti, she was reported as missing. So a complaint was received yesterday at Mandre police station, and as soon as the complaint was received, we had lodged a missing report in Mandre police station, and special teams were formed to trace the missing girl. The information at that stage was that the girl is a resident of Nepal, and she was visiting Goa as a tourist, and the information said that she was last seen at a wellness resort in Mandre. So during the course of the inquiry, several CCTV cameras were looked into. Search parties were formed specially to visit all major hospitals of Goa. All through the night, these search parties were visiting beaches and shacks just to trace the missing person. And fortunately, because of the continuous efforts by the team of Mandre police station, the missing girl was traced this morning, and we are happy to report that she is fine, and the necessary NGO support has been provided to her. First aid has also been given, and if there is any need, then as the need will arise, we will also take necessary legal action if required. All through the search operation, the family members of the missing person were in touch with Goa police, and they were being updated, and updates were also being taken from them.
so that there is no communication gap of any sort. And because of all these efforts, we were able to successfully conclude this operation. And I would specially mention the good work which has been done by SDPO Perne, Mr. Juba Dalvi, and by PI Mandre and his entire team. पणजेचो महापौर म्हणून चौथे फावट रोहित मोन्सेराताची बिनविरोध निवड जाल्या जाल्यार उपमहापौर पदाचेर संजीव नायक हांची तिसरे खेपेक बिनविरोध निवड जाल्या. बुधवारा सकाळी पणजे महानगरपालिकेत आयुक्त क्लेन मदेरा हाजेरेत ही घोषणा जाल्या. You know, we want to continue with all the work that we started on initially. For example, also, our CCTV building had taken some time, but now you've seen they've started the leveling work. That also has not been done for the past 15 years. So we want to resolve the entire Prasad Commerce area, and we want to put up a new corporation building. Now, projects like this will go a long way towards stabilizing the corporation's finances also. Our plan now for the corporations to be totally self-sufficient. You know, we want to eventually want to reach a point where I want to lower taxes for the whole city. But to do that, now I need to take control of all the properties that we have currently also. And all our properties have been in some sort of litigation the other. So now we are making good progress when it comes to settling all of those issues. We are working on the market, third phase of the market, we want to get that resolved. And we want to do a national theatre, we also filed for eviction and then move to High Court. So we want to resolve all of those issues. In the meantime, we want to start, we will actually want to progress on everything also. 35 झाडां मारून उडोवपाचो प्रकार ही गंभीर गजाल आशिल्ल्याचें निरीक्षण उच्च न्यायालयान नोंदयलां. हे विशीं न्यायालयान कलंगूटचो आमदार मायकल लोबो आनी मार्ना शिवोली पंचायतीक नोटीस धाडल्या. ह्या प्रकाराकडेन दुर्लक्ष करपा इतलो ह्या झाडांचो आंकडो उणो नाशिल्ल्याचें सांगून न्यायालयान रान खात्याच्या अधिकाऱ्याक चवकशेचो अहवाल दिवपाक सांगला. शिवोले हांगासर रस्ता रुंदीकरणा खातीर झाडां तोडपाच्या प्रकरणान हायकोर्टान काल मायकल लोबो कळंगूटचे आमदार आसा तांकां कोर्टान उपस्थित रावपाचो आदेश जारी केल्लो आसा. शिवोले हांगासर रस्ता रुंदीकरण करतना कांय झाडां मारली गेली. ती झाडां खूब जुनी आसली, जवळपास 150-200 वर्सां पयलींची झाडां आसली आनी ही झाडां मारतना खंयच्याच डिपार्टमेंटा कडसून परमिशन घेतलें वचोंक ना अशी कागाळ हायकोर्टान काय रहिवाशांनी केल्ली आनी त्याचेर काल सुनावणी जाली. त्या सुनावणेन सगळे पुरावे पळयल्या उपरांत एक व्हायरल व्हिडिओ जो आसा तो दाखयलो गेलो हायकोर्टान आनी त्या हायकोर्टांतल्या व्हायरल व्हिडिओन आमदार मायकल लोबो हे दिसता सांगतना झाडां कित्याक तोडली ती. सो त्या खातीर आमदार मायकल लोबो हांकां कोर्टान आपली बाजू मांडपाक सांगलां आनी तांकां हजर रावपाक सांगलां. 2 एप्रिलाक ह्या सगळ्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी हायकोर्टान जातली. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव विनायक सामंत, पणजेसून. मनी लॉन्डरिंग प्रकरणात ईडीन गोंयचो आपमुखेली अमित पालेकर, रामराव वाघ, दत्तप्रसाद नायक, भंडारी समाजाचो अध्यक्ष अशोक नायक हांकां समन्स जारी केला. तशेंच ह्या 4 जाणांक 28 मार्चाक चवकशे खातीर ईडीच्या कार्यालयांत हाजीर रावपाक सांगला. दिल्लीचे सीएम आणि आम आदमी पार्टीचे सर्वेसर्वा अरविंद केजरीवाल हांकां ईडीन अटक केल्लेली आसा ती सगळ्यांक खबर आसा. लिकर प्रकरणान ही अटक जाल्लेली आसा आनी ह्या प्रकरणान जी मनी लॉन्ड्रिंग जाल्लेली आसा त्या खातीर ही अरविंद केजरीवालाक अटक केल्लेली आसा. आनी ईडीक असो दुबाव आसा की ह्या स्कॅमांचो जो पयसो येयला तो पयसो गोंयान फाटी जाल्लेल्या विधानसभेक यूज केल्लो गेलेलो आसा. जी विधानसभेक आम आदमी पार्टी कंटेस्ट केलेले आनी त्या विधानसभा निवडणुकीक आम आदमी पार्टीन हो पयसो यूज केला असो दुबाव आसा. ह्या खातीर ईडीन आयज एक समन काडला. ते समन जावन आसा आम आदमी पार्टीचे जे गोवा प्रदेशाध्यक्ष आसा अमित पालेकर त्यांच्या सयत दत्तप्रसाद नाईक, रामराव वाघ आणि भंडारी समाजाचे अध्यक्ष अशोक नाईक ह्या 4 जाणांक ईडीन समन्स काडलेले आसा आनी मनी लॉन्ड्रिंग एक्टाच्या अंडर हे समन्स जावन आसा. आनी 28 तारीख म्हणजेच फाल्यां ईडीच्या फुड्यान रावपाचो तांकां आदेश आसा. तर आम आदमी पार्टीचे गोवा प्रदेशाध्यक्ष जे आसा अमित पालेकर, दत्तप्रसाद नाईक, रामराव वाघ आणि गोव्याचे भंडारी समाजाचे अध्यक्ष अशोक नाईक ह्या 4 जाणांनी फाल्यां ईडी मुखार येवचे अशें ईडीन समन जाहीर केल्लेलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर यश आडारकर सोबत हांव विनायक सामंत. बुधवारा मुरगांव सडा वाठारांतल्या एमपीटीचे डॉक कामगार युनियन आनी मुरगांव पोर्ट रेल्वे कामगार युनियन कामगारांनी पतन प्राधिकरणाच्या विरोधात आंदोलन सुरू केले आनी वेतन वाड करपाची मागणी केली. वेतन वाड जायना मेरेन आंदोलन फाटी घेवचे नात अशी शिटकावणी युनियनाच्या फुडाऱ्यान दिल्या. आमचे हे वेज रिव्हिजन
2022 जानेवारीसून आमकां लागू जाल्ले आसा. आमचे वेज रिविजना लागून शिपिंग मिनिस्ट्रीन BWNC स्थापीत केल्ली आसा ती जानेवारी 2022. कामगार भावांनो, BWNCचे आयज पर्यंत 7 मिटींग जाले आणि त्या मिटींगेक आमचे जे बारीक इश्यू आहात तितलेच क्लियर जाल्यात. पूण आमचो जो मेन इश्यू आसा पगारवाडीचो तो अजून पर्यंत तेजेर काहीच डिस्कशन जावं ना. कामगार भावांनो, जेन्ना आमची 4th BWNC जाली मिटींग तेन्ना एक थिंगा नवीनच इश्यू येयलो. त्या मिटींगेक काही पोर्टाचे चेअरमॅन आणि FA आसले. तेंच्यांनी इश्यू हाडलो की जो पोर्ट लॉसान आसा तांकां हो वेज रिविजन लागू करचो न्ही म्हणून. आणि तेन्ना 5 फेडरेशनान जोरदार आवाज उठयलो आणि तेंच्यांन सांगले जर तुमकां वेज रिविजनाचे करपाचे आसा हे जर उलयतात जाल्यार आमी आतांच मिटींग सोडूंक वतात. तेन्ना BWNCचो चेअरमॅन मातशी नरम जालो आणि तांणी सांगले हो इश्यू आमी सोडून दितात आणि आमी आता जे तुम्ही जे आमकां डिमांड दिल्ले आहात तेजेर उलयतात अशें उलोवन तेंच्यांनी जे बारीक जे इश्यू आसले ते क्लियर केले. आता मेन आमकां आसले आमचे वेज रिविजनाचे पगार आमकां कितली वाड जाता ती आणि आमी वाट पळयताले 8व्या मिटींगाचे. पूण तेंच्यांनी 8वी मिटींग घेवूं ना. तेंच्यांनी 5 फेडरेशनाक एक प्रपोजल धाडले आणि ते सांगपाक लागले की आमी तुमचो पगार वाड 5% करतात आणि तुमची DA आसा ती आमी बेजिकान मर्ज करचे ना. आयज आमी फक्त डेमॉन्स्ट्रेशन केला. फाल्यां जर गरज पडली जाल्यार आमी स्ट्रायकी करू, फाटीफुडें पळोवपाचें ना. सांगोळडाचे उपसरपंच उल्हास मोरजकर हांकां पंचायतीचो वांगडी म्हणूनय अपात्र थारायला. सांगोळडाचे उपसरपंच उल्हास मोरजकर हांकां पंचायतीच्या बँक खात्याकडल्यान 16.10 लाख रुपया काडून गैरवापर केल्ल्याच्या आरोपा वयल्यान पंचायत संचालनालयान तांकां उपसरपंच पदा वयल्यान काडून उडोवपाचे आदेश दिल्यात. सध्या तांकां पंचायतीच्या चालू टर्माच्या वांगडी पदा वयल्यान काडून उडयला आनी 19 मे 2026 मेरेन वेंचणुके खातीर तांकां अपात्र थारायला. सो बेजिकली आमचो अनंत तुळसकर म्हणून कंप्लेनंट आशिल्ले. ताणें कंप्लेंट घातिल्ली डायरेक्टर ऑफ पंचायती मुखार की हो जो डेप्युटी सरपंच आसा तांच्यांनी जेन्ना 2017च्या टर्मात नियरली 8 lakhs ताणें आपल्या सेल्फान विड्रॉ केल्ले. जो पंचायतीचो फंड आशिल्लो तो आपल्या सेल्फान विड्रॉ केल्लो आनी ताका करस्पॉन्डिंग रेजोल्युशन्स नाशिल्ले. ताणें जे तो पेमेंट ताणें सांगिल्लें की आमी कॅशबुकान एंट्री मारिल्ल्यो की हो पेमेंट्स आमी लेबरांक खातीर केला म्हणून. बट ताचे रिसिट्स नाशिल्ले, वावचर नाशिल्ले आनी हो जो अमावंट आशिल्लो तो बजेटान सँक्शनूय नाशिल्लो. सो आमी ह्या ग्रावंडाचेर आमी कंप्लेंट घातिल्ली डायरेक्टर ऑफ पंचायती मुखार. आमी हायकोर्टान येवन हायकोर्टा कडसून डायरेक्शन घेतिल्लें की ती कंप्लेंट टायम बाउंड मॅनरान डिस्पोज ऑफ जावची कारण तातूंत फायनान्शियल इरेग्युलरिटीज आसा म्हणून. जी हायकोर्टान आमचें पेटिशन अलाव केल्लें आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक 3 म्हयन्या भितर ती कंप्लेंट डिस्पोज ऑफ कर म्हणिल्ली. ती कंप्लेंट काल डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन डिस्पोज ऑफ केल्ली आसा आनी आमची कंप्लेंट अलाव करून उल्हास मोरजकराक डिस्क्वॉलिफाय केल्लो आसा बिकॉज ही हॅज एक्टेड डेट्रिमेंटल टू द इंट्रस्ट ऑफ विलेज पंचायत ऑफ सांगोळडा. ताणें जे फंड्स विड्रॉल केल्ले ते फंड्स विड्रॉल एज पर प्रोसिजर नाशिल्ले म्हणून ताका डिस्क्वॉलिफाय केल्लो आसा. अशी आयज ऑर्डर जाल्ली आसा. बुधवारा फोंड्या GVMS महाविद्यालयाच्या सर्कलाकडे दुचाकी आणि कारी अपघात जालो. डस्टर कारीन दुचाकी गाडयेक धपको दिल्यान दुचाकी चलोवपी महाविद्यालयाचे 2 भुरगे शतांश कामत आणि समर्थ नायक हांकां गंभीर दुखापत जाल्या. थळाव्यांनी बेगोबेग एम्ब्युलन्सीक कळीत केलें. 2 ते 3 किलोमिटरचेर हॉस्पिटल आसून लेगीत एम्ब्युलन्सीक वेळ जाल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायली. सायनबोर्ड नाशिल्ल्यान अपघात जालो अशी म्हायती मेळ्ळ्या. सध्या मी असा फार्मागुडयेच्या GVMS कॉलेजी कडल्या सर्कला कडेन ते तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळोवंक शकता. हांगा एक सर्कल आसा आनी हांगा 3-4 रस्ते मेळटा. एक डेंजरस झोन जावन आसा. आतांच कांय वेळा पयलीं जवळ एक वरभरा पयलीं हांगा एका डस्टर गाडयेची धडक एका दुचाकीक बसली आनी 2 जाण भुरगे एकटो मडगांवचो आनी एकटो केपेंचो एक गंभीर रितीन हांगा
जखमी जाल्ले आसात. शतांश कामत आनी समर्थ नायक. शतांश कामत हो केपेंचो जाल्यार समर्थ नायक हो मडगांवचो. दोगूय भुरगे GECचे विद्यार्थी. ते आमचो आपलो वर्ग सोंपोवन घरा वताले आनी डस्टर गाडी जी आसा ती फोंडेच्यान पणजेच्या रस्त्यान वताली. ह्या सर्कला कडेन GVMS कॉलेज जी आसा, GVMS हायर सेकंडरी आनी कॉलेज, ह्या सर्कला कडेन वेवस्थीत सायन बोर्ड नाशिल्ल्यान आडे कडेन येवपी फाटल्या फुडल्यान येवपी गाडयांचो अदमास मेळना. ताका लागून हांगा खुबशे एक्सिडेंट जाता. एका म्हयन्या पयलीं ह्याच सुवातेर एक एक्सिडेंट जाल्लो. त्या मनशाक काल म्हणजे 27 तारखेक मरण आयल्याची खबर आतांच कळ्ळ्या. दुसरी म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार एक्सिडेंट जायना बरोबर थळाव्यांनी 108 गाडयेक फोन केलो, पूण 108 गाडी जवळ जवळ पाऊण वरां उपरांत हांगा पावल्या. 2 ते 3 किलोमिटराचेर हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा, थंय 108 गाडी आसता, पूण तिका हांगा पावपाक जवळ जवळ पाऊण वर उशीर जालो. आनी तातूंतल्या एका भुरग्याच्या कमराक मार लागिल्ल्या कारणान ताका दुसरे गाडयेन घालून व्हरपूय शक्य नाशिल्लें. सरकारान फोंडेच्या आमदारांनी ह्या गजालींचेर लक्ष घालून हांगा जाता तितले बेगीन सायन बोर्ड्स लावचे नाल्यार सिग्नल बसोवची अशी थळाव्यांची मागणी आसा. गोमंतक TV खातीर फार्मागुडयेच्यान हांव शेखर नायक. न्यायाधीश वाल्मिकी मेनेझीस हांणी मुंबय उच्च न्यायालयाचो कायम न्यायाधीश म्हणून सोपूत घेतलो. तशेंच गोंयांतल्या भारत देशपांडे आनी अरुण पेडणेकर हांणी सोपूत घेतलो. ज्येश्ठ न्यायाधीश महेश सोनाक हांणी न्यायाधीश वाल्मिकी मेनेझीस हांकां सोपूत दिलो. I, Valmiki Sal Menezes, having been appointed a judge of the High Court at Bombay, having been appointed a judge of the High Court at Bombay, do swear in the name of God do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, and that I will uphold the Constitution and the laws. And that I will uphold the Constitution and the laws. गोंय दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरण आनी बायोडायव्हर्सिटी बोर्डान बुधवाराक कोलवा बांदिल्ल्या बेकायदेशीर मिकी रेस्टॉरंटाची पळोवणी केली. ह्या बेकायदेशीर रेस्टॉरंटाक माते भरवण करपाचे सर्वोच्च न्यायालयान आदेश दिल्यात. मात हो आदेश दिवन लेगीत अजून मेरेन हें काम जावना. तशेंच आनीकूय कितलीशींच कोलवा दर्यादेग आनी सेर्नाबाटी वाठारांत आशिल्ल्या बेकायदेशीर बांदकामाचेर सील करची अशी मागणी कोलवाच्या सिवीक कन्झ्युमर फोरमाची अध्यक्ष जुडीथ आल्मेदा हिणें केल्या. The site of Mickey's Bar and Restaurant, which was finally decided by the Honorable Supreme Court in October, on 10th of October. Today was an inspection conducted by the GCZMA for compliance and the biodiversity to do the restoration works of the sand dune, because it is built on a sand dune. Now the issue here is that they have come for an inspection thinking that they have complied, but they have found a lot of violations still exist, like the boundary walls. There is still a lot of concrete stones kept here. There is the septic tank, so pits are still existing over here. There is an overhead tank which is standing up there. It is a shocking thing that even after giving enough time to the respondent to demolish all the structures, the work has not been done. I am happy that the GCZMA has now for the first time come for an inspection to check for compliance. This is very, very important, because in 2022 several structures in Kolva and Seernapati have been directed to be demolished, which have not gone in appeal. Those structures are still standing because they say that PWD has no money to bring the equipment to demolish those structures. So for the last 2 years, those structures are still standing there. They're continuing with their commercial activities. The GCZMA, I was expecting, would issue immediate closure and sealing of all these illegal structures.
like the High Court has done in the case of Arambol and Kandoli and those places. The same thing should have been replicated over here. I'm hoping that the GCZMA will now start taking suo moto. देव दामोदराक नाल दवरून भाजपाची दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी ढेंपोन दक्षिण गोंयांत आपल्या प्रचाराक सुरवात केल्या. बुधवारा दीसभर दाबोळी आणि वास्को मतदारसंघात भोवणी करतले. तशेंच बिरेस्तारा फोंड्या आणि शिरोड्या मतदारसंघात प्रचार करतले अशें प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडेन सांगले. आज आम्ही प्रचार आजच्यान सुरू केलो वास्को मतदारसंघात संपूर्ण दिवसभर. आज सकाळी ते आयले, सकाळपासून आता दामोदराचे दर्शन घेवन प्रचाराची सुरवात केल्ली आसा. हाच्या नंतर मागीर वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसात ते सांजे 4:30 पर्यंत ती ह्या मतदारसंघात आसतली आणि मागीर सांजी 5:30 नंतर दाबोळी मतदारसंघात. त्यामुळे आज दोन मतदारसंघ दाबोळी आणि वास्को. फाल्यां मागीर फोंडा आणि शिरोडा आणि त्यामुळे 5 एप्रिल पर्यंत आम्ही संपूर्ण 20 मतदारसंघा भितर तुजो दौरो जातलो. त्या दौऱ्या दरम्यान आम्ही प्रामुख्यान आमच्या सगळे प्रमुख कार्यकर्ते हांचे बरोबर तिची मिटींग आसतली. सगळ्यांनी तिचें इंट्रोडक्शन आणि परत मागीर नॉमिनेशन फायल करच्या पयलीं आनी जो दौरो जातलो 2 वेळार ते दौरे लोकांक मेळप, पब्लीक वगैरे हे सगळे आसतले. आणि त्यामुळे संपूर्ण उत्तर गोंय दक्षिण गोंया भितर ही संपूर्ण हाचे भितर म्हळ्यार आज त्याच्या बरोबर हांव आसा, आमचे आमदार आसात, आमचे सुवर्णा टेंडुलकर आमची ह्या दक्षिण गोंयची जिल्हाध्यक्ष आणि सगळे आमचे प्रमुख सगळे कार्यकर्ते आज आसात. पयलीं तुमकां शिगम्याची उलोवणी परबी. आज आमी दामबाबाचे आशिर्वाद दर्शन घेवपाक आयल्या आनी हांव दामबाबाक हें मागतां की सगळ्या गोंयकारांक खूब आयुश्य आरोग्य दिवचें. सगळ्यांचे देव बरें करूं. जय गोवा, जय भारत. आवाज गोयचो हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, मी चित्रा प्रकाश क्षीरसागर. गेली 30 वर्ष झाले मी ह्या गोव्यामध्ये येऊन. माझे मिस्टर दैनिक गोमंतकमध्ये उपसंपादक म्हणून 19 वर्ष सेवा केली आहे, प्रकाश रामचंद्र क्षीरसागर. आणि ज्या वेळेला आम्ही गोव्यामध्ये पहिल्यांदा आलो नवीन लग्न होऊन, त्यावेळेला पहिली पूजा आम्ही सत्यनारायणाची आम्ही केलेली आहे दोघांनी. मला गोमंतकशी आम्ही इतके जुडलेलो आहोत की गोमंतकनी आम्हाला स्टँड केलं असं म्हणूया.